2 मार्चाक हो इनॉग्रेट केल्लो आनी आमी डिझायन करता आसतना हो सिंपल स्टँडिंगाचोच हें करतात, तेजे डेड लोड लायव्ह लोड बी कांय येना, सिंपल नेट आनी वयले फिटिंग्स बी लायटीचे आयले जाल्यार तितलेंच आमी हेका लागून डिझायन करतात. मागीर कितें जालें, आमचे कडेन थोडे सेवींग आशिल्ले पयशे ह्या टोटल वर्काचे. तो म्हणपाक सेवींग आसल्यार कर रे आनी कितेंय काम, बरें कितेंय कर म्हणपाक लागलो. सो आमी रोखडेंच मागीर तें टर्फ घातलें तेका आनी प्लस लायटी घातल्यो. आनी मागीर ताणें आनी एकूय प्रपोजल आमचे कडेन दिल्लें की शेडूय घालया रे तेका बेगीन. मागीर तो प्रोसिजर करता म्हणल्यार आमचो मातसो डिले जालो म्हणजे तितलो मातसो पिरियड गेलो सगळो करता म्हणल्यार. मागीर तो म्हणपाक लागलो सर आमी कितेंय घालया, ताडपत्री घालया आनी पळोवया जाता जाल्यार. ताडपत्री घालपाक हांवें लायलें वयल्यानच कवर करपाक. सो जालें कितें, तेंची मिस्टेक जाली, तेणी तें फ्लॅट घातलें आनी ते पॉकेट्स क्रिएट जाले तेजे मदीं, वॉटर पॉकेट्स क्रिएट जाले, एक्युमुलेट जाल्लें उदक आनी ताजो लोड चड आयलो तेजेर आनी त्या हेणे कारणाक लागून तें हें बँड जालें. ऑर अदरवायज स्ट्रक्चर सारकें स्ट्रॉंग आसा, कांयच ना स्ट्रक्चराचें, कांयच इश्यू ना, फक्त तो डेड लोड आयलो आनी ताका लागून तें स्ट्रक्चर सगळें बँड जालें. आनी आतां आमी कॉन्ट्रॅक्टराक ऑलरेडी सांगल्लें आसा, तो 2 दीस भितर ताणें करून दिता म्हणलां आमकां. आनी ही इज ऑलमोस्ट 10 people आर वर्किंग ऑन द सायट एंड ही वील डू इट प्रोवायडेड वी शूड गेट अ गुड वेदर. दॅट्स द ओनली अराउंड बँड जावन कितले लॉस जाले अशे? लॉस एक लाखभर अशें म्हणू शकता आमी, मे बी बिलो दॅट. बट वी वील गव्हर्मेंटाचेर कांय बॅर करपाना आमी, तो वील बी कॉन्ट्रॅक्टराकच सांगतले. कॉन्ट्रॅक्टर करून दितलो आनी ही हॅज एग्रीड ऑल्सो फॉर दॅट. वी वील नॉट स्पेंड एनी एडिशनल मनी ऑन दीस रेक्टिफिकेशन.